बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांग कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियडाक स्वागत. आज सध्या काळाच्या 27व्या हप्त्याचो मंगळार, ट्यूसडे ऑफ द 27th वीक इन ऑर्डिनरी टाइम. तर आता मोठव्यानं आयच्या वाचपाचेर आम्ही नियाळ करूंक प्रयत्न करूया. आमचो नियाळ आम्ही गालातकारांक बरयल्ल्या पत्राचेर मुखारून व्हरता. संपावलून गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. अध्याय 1 वळी 13 ते 20 आणि 4 पर्यंत. भावा भयणीनो, हांव जुदेव शास्त्री प्रमाणे जियेतालो तेन्ना हांव कसो चलतालो त्या विशीं तुमी आयकलां. कितल्या भिरांकूळ तरान हांव पवित्र सभेक दग दितालो आनी तिची देसवाट करूंक सोदतालो. तशेंच म्हजे परजे मदें म्हजे प्रायेच्या जायत्या प्रास चड हांव कसो जुदेव शास्त्रांत प्रवीण जालो आनी पुर्वजांचे संप्रदाय सांबाळन धरचे उर्बेंत हेरां सगळ्यांक लजे घालतालो. हे सगळें तुमी आयकून जाणात. पूण हांव जल्माच्या आदींच देवान आपले दयेन म्हाका विंगड केलो आनी ताचे साखरेक आपयलो. आपल्या पुताक हेर जातींच्या लोकां मदें परगट करचे खातीर ताका म्हजेतय ताणें उगडापो केलो. ह्या वेळार हांवें खंयच्याय मनशा लागची आलोचना घेतली ना वा म्हज्या आदीं धर्मदूत जाल्लेल्यांक मेळोवंक जेरुसलेमाक हांव गेलो ना. बगार तक्षण हांव अरबिस्तानाक गेलो आनी उपरांत दामस्काक पाटी आयलो. 3 वर्सां उपरांत केफसाची वळख करचे खातीर हांव जेरुसलेमाक गेलो आनी ताचे सांगाता 15 दीस रावलो. थंय सोम्याच्या भावा जाकोबाक एकल्याक सोडल्यार दुसऱ्या खंयच्याय धर्मदूताक हांवें पळोवंक ना. हांव आतां तुमकां बरयतां तातूंत कसलीच फोट ना. देवूच हाका साक्ष. उपरांत हांव सिरिया आनी सिलिसिया प्रांतांनी गेलो. त्या दळा सयत जुदेयांत आसलेल्या क्रिस्ताच्या सभांक म्हजी वळख नातली. आदीं आमकां दग दितलो तो वळ ज्या भावार्थाचो नाश करूंक पळयतालो तोच आतां भावार्थ परगट करता म्हणलेलें मात्र ताणें आयकल्लें. देखून म्हजे पासोत ते देवाक हरसिताले. देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भावन आनी भयणीनो, संबंध वा रिलेशनशिप हे कशे बांदून हाडतात. आतां पळया, घरांत घोव आनी बायले मदलो संबंध, आवय बापय आनी भुरग्यां मदलो संबंध, शेजारा एकामेका लागचो संबंध, फिरगजेंत याजक आनी लोकां मदलो संबंध, वाड्यांत गुरकार प्रतिनिधी आनी हेरां मदलो संबंध. आतां हो संबंध कसो बांदून हाडचो जावन आसा. हो संबंध तो खंयचोय संबंध जावं दी. संबंध रुता जायचे जाल्यार थंयसर एकामेका संपर्क गरजेचो. हाका आमी कम्युनिकेशन म्हणटा. म्हळ्यार एकामेका उलोवणें. तुमी एक घडी चिंतून पळया, घोव बायले मदें वा आवय बापय आनी भुरग्यां मदें उलोवणें ना तर तांचे मदलो संबंध वाडोवंक साध्य आसा गी? खंडीत ना. खंडीत ना. कशें एक काटवोन सांगाता रावता जाल्यार
ताका सिमेंट गरजेची, चिऱ्यांक वा हॉलो ब्लॉकाक वा सरळांक सांगाता दवरता कोण? सिमेंट. तशेंच संबंध एका व्यक्ती लागीं आनी एका व्यक्ती लागीं संबंध घट उरोवचे जाल्यार गरजेचे जावन आसा संपर्क वा कम्युनिकेशन म्हणटा आमी. जावं पुरो इश्टगतेचो संबंध, जावं पुरो काजराचो संबंध, जावं पुरो व्यापारिस्त संबंध म्हळ्यार बिझनेस पार्टनरशिप, हे वाडटात केदळा तांतून मेतेर जाल्ल्यांनी एकामेका तांची बोगणां, तांचे आयडिया, तांचे चिंतापो एकामेका वांटून घेतल्या वेळार मात्र. न्ही बिझनेसांत पार्टनर्स आसात आनी ते बिझनेस वाडचे जाल्यार त्या पार्टनरांनी तांची आयडिया, तांचे चिंतापो, तांची बोगणां एकामेका वांटून घेवचे. काजराचें जिवीत यशस्वी जायचे जाल्यार दादल्यान आनी स्त्रियेन तांची बोगणां, तांची चिंतनां एकामेका वांटून घेवचे. सो संबंध वाडचे जाल्यार कितें गरजेचें? संपर्क गरजेचो. आता ह्या दिसांनी आमी सांत पावलून गलातकारांक बरयल्लें पत्र नियाळते आसा. आनी आयच्या पत्रांत सांत पावलो तो कसो जावन आसलो आनी तो कसो जालो म्हणचे विशयंत आमचे लागीं उलयलो. वयगिनी जेजूक भेटच्या पयलें तो कसल्या रितीची जिणी जियेतालो आनी जेजूक भेटलेल्या उपरांत तो कसली जिणी जियोंक लागलो म्हणलें आमकां थंय वाचूंक मेळ्ळें. आता सांत पावलोक जेजू लागीं संबंध कशें उपजलो आता आमकां कळीत आसा. आनी ताणेंच आयच्या वाचपान सांगलेले प्रमाणे तो पयलें जुदेव धर्माच्या शास्त्रा प्रमाणे जियेतालो आनी जुदेव धर्म सांबाळचे खातीर जे कोण जुदेव धर्म सांडून क्रिस्तांव धर्माक सेरवताले तांकां तो पिडापीड दितालो, जिवेशी मारतालो. कित्याक जुदेवांचो संख्यो उणो जावन येतालो, क्रिस्तांवांचो संख्यो चड जावन येतालो. त्या देखून ह्या क्रिस्तांव धर्माक आनीक वाडोवंक सोडल्यार जुदेवांचे सत्यानाश जातले म्हूण चिंतून तो सकड क्रिस्तांवांक जिवेशी मारूंक प्लॅन करता. आनी अशें तो वाटेर आसतना जेजू ताका भेटता आनी म्हणटा, सावला सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय? सॉल सॉल वाय डू यू पर्सिक्यूट मी? आता पळया, ह्या एका गडितांत पावलोची जिणी बदलली आनी आमी म्हणटा तो सावल आसलो पॉल जालो म्हूण. येदोळ म्हणसर क्रिस्तांवांक दग दितालो तो, पूण आतां कितें जालो? तो क्रिस्ताचो भावार्थ हेरांक पासारूंक लागलो. तेंच आयच्या वाचपाच्या अकरेक आमी वाचलें पळया. आदी आमकां दग दितालो तो वळू ज्या भावार्थाचो नाश करूंक पळयतालो तोच भावार्थ आतां परगट करता. वगी असली एक बदलावण पावलूच्या जिवितांत जाली. मात्र न्ही आपूण कशें वायट वाटेन चलते आसा, हांव कशें देवाचें योजन निर्फळ करते आसा म्हणून ताका समजलें. आता हांगासर ताच्या जिवितांत बदलावण जाली आनी क्रिस्त लागीं ताचो संबंध सुरू जालो. क्रिस्त लागीं ताचो संबंध सुरू जालो. आता ह्या क्रिस्ताच्या संबंधांत तो कसो वाडलो म्हणजे आमचो नियाळाचो विशय. आता तो म्हणटा पळया, आपल्या पुताक हेर जातींच्या लोकांमध्ये परगट करचे खातीर ताका मोजेतेय ताणें उगडापो केलो. हें ताचें मिसांव. जेजू जर पावलूक भेटलो जाल्यार आनी पावलूचें रुपांतर जालें जाल्यार कित्या खातीर? ताणें जेजूचो शीस जावचे खातीर. शीस जावन घरा बसचे न्ही, बगार जेजूक ताणें जुदेव न्हय आसलें तें परगट करूंक आसा. आता त्या वेळार हांवें खंयच्याय मनशा लागची आलोचन घेतली ना
वा म्हज्या आदी धर्मदूत जाल्लेल्यांक मेळोवंक जेरुसलेमाक हांव गेलो ना. बघा रे, तक्षण हांव अरबिस्तानाक गेलो आनी उपरांत दामस्काक पाटी आयलो. 3 वर्सां उपरांत केफसाची वळख करचे खातीर हांव जेरुसलेमाक गेलो. पळया, समजलें गे तुमकां? केन्ना साऊल आसलो पाऊल जालो वा साऊलाक जेजूची वळख मेळ्ळी, तो कितें करी लागलो? तक्षण ताणें सुवार्ता परगट करूंक सुरू केलें ना. वा म्हाका तो मेळ्ळो, म्हाका अशें जालें, म्हाका तो अनुभव जालो म्हणून सगळ्यांक ताणें पासारूंक ना. फेसबुकार फोटो घालूंक ना, इंस्टाग्रामार फोटो घालूंक ना, वा स्टेटस घालूंक ना. बदलाक तो म्हणटा, हांवें तांचे लागीं हांचे लागीं विचारूंक ना. बघा रे, 3 वर्सां हांव जेजू संगी एकांतपणी करसिलो. आनी एका रितीन सांगचे जाल्यार 3 वर्सां सांपावलो रेतीर करी लागलो, वा 3 वर्सां तो साळावळेंत जेजूच्या इश्टगतेंत वाडलो. त्या उपरांत मात्र ताणें तो म्हणटा, हांव जेरुसलेमाक गेलो, कित्याक थंयसर जेजूचे आपोत्सोल आसले, पेद्रू आसले. पेद्रूक हांव भेटलो, 15 दीस ताचे सांगता रावलो आनी उपरांत हांवें म्हजें मिसांव काम सुरू केल्लें आसा. तर 3 वर्सां तो कितें करी लागलो? तो आतां कन्वर्टर जाला न्ही, ताका जुदेव धर्म मात्र कळीत आसा. त्या देखून ह्या 3 वर्सांनी ताणें पवित्र पुस्तक वाचलो. जेजू विशयंत प्रावाद्यांनी केल्ली उगडापणां वा प्रावाद ताणें वाचलो, नियाळ केलो, समजोनी जोडली आनी अशें जेजूच्या इश्टगतेंत तो वाडलो. भोवन न्ही भणिनो, कशें जेजून वा देवान साऊलांतय एक संबंध रुता केलो गे, एक इश्टगात बांदून हाडले गे, तशेंच म्हजे आनी तुजे लागीं देव एक संबंध रुता करूंक आशेता. भोवन न्ही भणिनो, कशें जेजून पाऊल लागीं एक संबंध नव्यान बांदून हाडलो गे. तो जल्मतावन क्रिस्तांव न्ही, तो मोदें ताच्या तरणाटपणार क्रिस्ताची वळख ताका जाल्ली, तो क्रिस्तांव जाल्लो वा कन्वर्टर जाल्लो. तशेंच म्हजे आनी तुजे सांगता जेजू एक संबंध बांदून हाडूंक आशेता. कशें देवान साऊलाक वा पाऊलाक जेजूची वळख दिली गे, तशेंच म्हाका आनी तुका जेजूक उगडापें करूंक तो आशेता. आनी म्हाका जाल्ली जेजूची वळख त्याच रितीन तुमकां जेजूची वळख जायची म्हणना. म्हळ्यार आमकां हर एकल्याक विशेष रितीन विभिन्न रितीन जेजूची वळख जाता. आतां पाऊलूक पळया, ताका तो वाटेर आसतना एक नाटकी रितीन जेजूची वळख जाली. आतां आमच्या जिवितांत तशें घडचें ना. कोणाक एकल्याक कुमसारांत जेजूची वळख जाल्या जावंक पुरो, वा कोणाक एकल्याक मिसाच्या बलिदानांत जेजूची वळख जाली जावंक पुरो, वा कोणा एकल्याक रेतीर गेल्ल्या वेळार थंयसर ताच्या जिविताची बदलावण जाली जावंक पुरो. अशें आमकां हर एकल्याक विभिन्न रितीन विशेष रितीन आमच्या आमच्या कालेतीक लागून जेजूची वळख जाता. आमी जेजूक आमच्या जल्मतावनूच क्रिस्तांव जाल्यांव जावंक पुरो, वा कालच्या दिसा आमी क्रिस्तांव जाल्ल्यांव जावंकय पुरो. कितेंय आसूं, जे कितें आमकां जेजूची वळख जाल्या ती एका दिसाची जावंक पुरो वा 50 वर्सांची जावंक पुरो, त्या वळखींत त्या संबंधांत आमी गुंडायेक रोंबोजे म्हणून जेजू आशेता. तर आमी कशें जेजूच्या संबंधांत वाडचें? सांव पावलो म्हणालो 3 वर्सां ताणें रेतीरेर करसिली म्हूण. आतां आमी 3 वर्सां तशें रेतीरेर वचोंक जाता गे? खंडीत जायना, खंडीत जायना.
पूण मुखार भोवून न्ही बडिनो, हर एका दिसा आमी थोडो वेळ जेजू संगी अशी येता की. आतां पाऊल म्हणलो 3 वर्सां हांव जेजू सांग आतां एकांतपणान करसिली, बायबल स्टडी केलो, बायबल वाचलो, बायबल नियाळ्ळो म्हूण. आतां आमकां तशें जायना. पूण दिसाच्या मोदें एक 5 मिनटां, एक 3 मिनटां, एक 10 मिनटां न्हिदोंक वेच्या पयलें वा सकाळीं उठता आसतना वा आमच्या कामा मदें खंडीत जावन जेजू सांगे करसूंक साध्य आसा की. खंडीत जाता. काम करतनाच मोदेंच काम रावून 1-2 मिनटां जेजूची उतरां नियाळची. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, जेजू म्हजी काकुळट कर, अशें म्हणचें साध्य आसा की. खंडीत जावन आसा. जेजू लागीं उलोवचें म्हळ्यार कशें आमी आमच्या इश्ट लागीं उलयता तशेंच उलोवचें. आमच्या इश्ट लागीं आमी सूख दूख उलयता, आमच्या इश्ट लागीं कांय इल्लीं सावळां आसल्यार विचारता, आमच्या इश्ट लागीं आमी आमचे समस्ये वांटून घेता. तशेंच जेजू लागीं उलोवचें, तशेंच जेजू लागीं आमचो संबंद रुता करचो. आनी अशें त्या जेजूच्या इश्टकथेन वाडटना कितें जाता की म्हळ्यार जेजू आमच्या लागीं उलयता. कशें उलयता? चिंत्या आमी बायबल वाचलो आनी त्या उपरांत थोडो वेळ त्या बायबलाच्या उतराचेर नियाळ केलो जाल्यार आतां थंयसर जेजू आमकां प्रेरण दिवंक साध्य आसा. थंयसर जेजू आमकां अळे तूं अशें कर, वा कांय एक सेंटेन्स आमकां जेजू थंयसर आमच्या मोतीक हाडूंक उडास साध्य आसा. आतां तें उतर आमी पाळ्ळें जाल्यार, तें आमी आमच्या जिवितांत जारी केलें जाल्यार पळया जेजूच्या त्या एका सांगातपणांत आमी वाडटा. हांव चिंता हें कश्टांचें न्ही, हें आमकां हर एकल्याक साध्य आसा. पूण कितें जाय? एक कमिटमेंट जाय, एक डेडिकेशन जाय, एक दृढ मन जाय. पावस आयल्यार, वत तापल्यार, हिंव आयल्यार, हुशार ना जाल्यार हर एकांत आमी कितें करूंक जाता? जेजूच्या संगतपणांत अशा एका रितीन वाडोवंक साध्य आसा. आनी अशें वाडटना कितें जाता? म्हज्या आनी जेजू मदलो संबंद वाडटा, मात्र न्ही जेजूचें उगडापण म्हाका जाता. स्लोली इल्लेंच जेजूचें उगडापण जाता. तर अशें जेजूच्या इश्टगतीन वाडोवंक, जेजूच्या साळावळेंत वाडोवंक आनी जेजू संगी एक जावन जिवंक आमी प्रयत्न करया. भोवन न्ही भणिनो, साऊलाक जेजूची वळख जाली आनी तो पावल जालो वैगी. आनी त्या उपरांत त्या जेजून दाखयल्ल्या वाटेन तो चल्लो. आनी आयचें किर्तन म्हणटा, सासनीक जिविताच्या मार्गान म्हाका चलय सोम्या. सासनीक जिविताच्या मार्गान म्हाका चलय सोम्या. साऊलाक ती वाट जेजून दाखयली आनी साऊल उपरांत हर एका दिसा त्या वाटेन चल्लो. आमकांय ती वाट उगडापी केल्या खंयसर पवित्र पुस्तकांत, आमच्या बावतिस्मा वेळार, आमच्या आवय बापूय मुखांतर, देवाच्या उतरा मुखांतर. आनी आमी आतां कितें करूंक आसा? प्रयत्न करूंक आसा त्या वाटेन चलोवंक. त्या देखून आमचें मागणें जावं दी, सासनीक जिविताच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. तर आतां ही चिंतना मोतीन दवरनो, हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सासनीक जिविताच्या मार्गान म्हाका चलय सोम्या. सासनीक जिविताच्या मार्गान म्हाका चलय सोम्या. सर्वेस्परा, तुवें म्हजी तपासणी केल्याय, तूं म्हाका वळखताय. हांव केदाळा बसतां, केदाळा उठतां तें तूं जाणाय. म्हजी मोतयेंतलीं चिन्नां पयस तावनच तूं पारखिताय. हांव सोलो वा न्हिदो तें तुका कळटा. सगल्यो म्हज्यो करण्यो तुजे मुखार उक्त्यो. सासनीक जिविताच्या मार्गान म्हाका चलय सोम्या. म्हजी अंतरमळां घडलोलो, म्हजे आवयच्या गर्भान म्हाका विणलोलो तुंच न्हयवे.
म्हज्या सैंबाच्या अद्भुतां खातीर हांव तुका वाखणटां. सगळ्या तुज्या रचनेच्या विचित्रां खातीर हांव तुका दिनवासतां. सस्तीक जिविताच्या मार्गान म्हाका चलय सोम्या. म्हज्या आत्म्याची तुका परिपूर्ण वळख आसा आनी म्हजी कूड ती गुप्ती तुवें रुपाक हाडिल्ली. भुमीच्या गर्भांत तुवें ती घडयल्ली. तिचे विशांत तुका कळीत नातलें कितेंच ना. सस्तीक जिविताच्या मार्गान म्हाका चलय सोम्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. साक्रामेंताचे कुरपें भरवोशाचे वाटें. साक्रामेंतांची कुरपें भरवशाचे वाटें. चलया आमी चलया सोम्या संगी शेवटाक पावया. चलया आमी चलया सोम्या संगी शेवटाक पावया. OSS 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 2024. OSS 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 2024. कोणी थानेला जाल्यार म्हजे सरशी येवं आनी पिवं. जुवांच्या 7व्या अध्यायांत जेजून दिवचे आपोवणे. जेजूच्या ह्या आपोवण्याक पाळो दिवन बाळोक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो बिकर्णकट्टे मंगळूर मांडून हाडटा. OSS 2024 ऑक्टोबराच्या 11 आनी 12 तारखेर 2 दिसांची रेतीर साक्रामेंताचे कुरपेन बरवशाचे वाटेन ह्या विशयाचेर सकाळींच्या 8:30 तावन सांजेच्या 4:30 वरां पर्यंत ही रेतीर चलता. DCSचे याजक, कर्मेलीत याजक आनी ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रा ही रेतीर चलोवन व्हरतात. तुमकां सुमेस्तांक ह्या रेतीरेक मोगाचे आपोवणे. येया जेजू कुरपे जरितावन पियोवया, आमचे जीवन पावन करया. OSS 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 2024. OSS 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 2024. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन जेफ डिसोजा वामंजूर कुवेट तावन, पर्लिन BM सल्डाना बेंदूर मंगळूर तावन, शॉन तावरो लंडन तावन, पेद्रू डिसोजा गोवा आतां इस्रायल तावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर आमी मागताव. सांगतच फेलिक्स आनी जुलियाना अल्मेडा छत्तीसगड तावन काजर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें लग्न जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग असो. कोणी थानेला जाल्यार म्हजे सरशी येवं आनी पिवं. जुवांच्या 7व्या अध्यायांत जेजून दिवचे आपोवणे. जेजूच्या ह्या आपोवण्याक पाळो दिवन बाळोक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो बिकर्णकट्टे मंगळूर मांडून हाडटा. OSS 2024 ऑक्टोबराच्या 11 आनी 12 तारखेर 2 दिसांची रेतीर साक्रामेंताचे कुरपेन बरवशाचे वाटेन ह्या विशयाचेर सकाळींच्या 8:30 तावन सांजेच्या 4:30 वरां पर्यंत ही रेतीर चलता. DCSचे याजक, कर्मेलीत याजक आनी ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रा ही रेतीर चलोवन व्हरतात. तुमकां सुमेस्तांक ह्या रेतीरेक मोगाचे आपोवणे. येया जेजू कुरपे जरितावन पियोवया, आमचें जीवन पावन करया.